हांगा कशें जाता की बऱ्याचदा आमकां लक्षात आयलें की हांगा इंटरव्यू जो करतात ते कोण तरी भायले येतात आणि प्रिफरन्स भायल्यांक दितात, तातूंतल्यान लोकल भुरग्यांक सुद्दां क्वॉलिफायड भुरगे जे आसा ह्या भुरग्यांक डेफिनेटली हांगा जॉब ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. Anxiety and disappointment expressed by lot of people regarding locals not being given गोंयकारांक सायडीक धरून खंय तरी दुसरेच लोक हांगा एम्प्लॉयड जावपाक लागलेले आसा. म्हणजे आम्ही संकल्प मोबीन हे तिनूय जाणांनी म्हणजे जे आमकां आमदार ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागता हे तिगूय जाणांनी वचून ऑनरेबल सीएमा कडेन आमी मांडिल्लो. हॅलो अँड वेलकम टू गोवा न्यूज नाव. फ्रेंड्स, आयज आसा आमी गोवा शिपयार्ड लिमिटेड हेजे परिसरात, अँड टुडे दी गोवा शिपयार्ड लिमिटेड इज लॉन्चिंग वन पेट्रोल वेसल, पॉल्युशन कंट्रोल वेसल, आणि आयज डिग्नेटरी तुम्ही पळोवंक शकता आता येवपाचे आसा. आणि जेन्ना आमी गोवा शिपयार्ड परिसरात आसा आमकां दिसलें एक बातमी खूब दिसांनी म्हाज्याय मनान आसलेली, आमची टीम म्हणटाली की बातमी करपाक जाय, इज अबाउट दी जॉब्स इन GSL. कितलेशे वर्सां जाली आमी आयकता दॅट गोवा शिपयार्ड लिमिटेड वन्स अपॉन अ टायम हांगा लोकल्स चड आसलेले, आयज 10 to 20% उरलेले आसा. आणि त्याच्यात खातीर आमकां दिसलें जेन्ना हांगा गेस्ट आयलेले आसा, आमदार आसा, हांगा साऊथ गोवा MP आसा, राज्यसभा MP सदानंद तनावडे आसा, कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस आसा, संकल्प आमोणकर, दाजी सालकर, सो तांकां विचारया की जे गोवा शिपयार्ड लिमिटेड हांगा जे जॉब्स आसा ते लोकल्साक मेळपाक जाय, तेंचे कितें मत आसा आणि वॉट स्टेप्स दे वॉन्ट टू टेक टू एन्श्योर की लोकल्साक हितून चड आनी चड फायदो जावपाक जाय. So we asked them and hear what they said. जावपाक जाय कारण गोंयांत प्रायोरिटी जी आसा ती गोंयकारांक शिपयार्डानूय मेळूंक जाय. कारण कशें जाता की जॉब ऑपॉर्च्युनिटी हांगा कशें जाता की बऱ्याचदा आमकां लक्षात आयलें की हांगा इंटरव्यू जो करतात ते कोण तरी भायले येतात आणि प्रिफरन्स भायल्यांक दितात, तातूंतल्यान लोकल भुरग्यांक सुद्दां क्वॉलिफायड भुरगे जे आसा ह्या भुरग्यांक डेफिनेटली हांगा जॉब ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक जाय. डेफिनेटली आमी उलयतात मिनिस्टर उलयतले. See, somewhere looking at the data and the anxiety and disappointment expressed by lot of people regarding locals not being given jobs in Goa shipyard. See, we have to look at the larger picture that after independence, the government which came to power, they took a very conscious decision ki PSU je asa, like Goa Shipyard, MPT, now Hindustan Aeronautics, these were spread across the country because we were princely states who were integrated. So these PSUs were set up so that थंयचे स्थानिक लोक एका ऑर्गनायझेशनान they connect with the national integration. So त्या खातीर आदी तर आमकां आयकूंक येत गोवा शिपयार्ड जेन्ना आशिल्ले तांची फुटबॉल टीम आशिल्ली, जेन्ना आमचे चिखलेन जावं दाबोलेन खंय उजो पेट्टालो तांच्यो फायर ब्रिगेडी पयले पावताल्यो. दॅट वॉज द टायप ऑफ कनेक्ट. खंय ना खंय इन द लास्ट फ्यू इयर्स दॅट कनेक्ट हॅज ब्रोकन, and we will be taking up this matter so that locals like in other states get preference in PSUs. इन आमच्या कॉलेजी आसा, इंजिनियर्स आसा, टेक्निशियन्स आसा, तांकां फर्स्ट प्रेफरन्स मेळपाक. आम्ही actually बरयल्लें 3 years back. I have that letter. I had given the whole data की तुमच्या फाटल्या वर्सांनी इतले जॉब जाल्ले, वेकन्सी जाल्ल्यो, तुम्ही कित्याक घेवंक ना. Because we had some information, inside information that राजस्थानचे आणि खंयचे त्या सायडींतले घेतले जाल्यार आमचे भुरगे खंय वेतले. And also by taking locals, you are connecting them with defense, a bigger integration with the country. So we have to look at the larger picture. आम्ही जाणा सगळे जण गोवा शिपयार्ड हो एक मेन बॅकबोन आमच्या मुर्मुगांव तालुक्यात. जसे गोवा शिपयार्ड आसा तसेच आमचे MPTचे. आणि एका टायमार आमी पळयताले गोवा शिपयार्ड आणि MPT हांगा मॅक्सिमम जे लोक काम करताले ते आमचे गोंयकार लोक आसताले. गोवा शिपयार्डान सगळे गोंयकार आसताले, MPTन सगळे गोंयकार आसताले. आमी पयलींच्या लोकांक जर पळयलें बट आतां सडनली ट्रेंड चेंज जाला. गेल्या 5 वर्सां आमी पळयता, ही 10 वर्सां गेल्या 10 वर्सां पळयता कितें बाबा जे हांगा एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी जी आसा ते खंय तरी आमचे गोंयकारांक सायडीक धरून
खंय तरी दुसरेच लोक हांगा एम्प्लॉयड जावपाक लागलेले आसा. आमी हे विशयाचेर सीएमा कडेन खूबदां उलयल्ले आसा, चर्चा केल्ली आसा. आतां हांव आमचे MP सदानंद शेट तनावडे कडेन उलयला, अशें चल्लां म्हणून. सो ताणें म्हाका एश्युरन्स दिला की आपुणूय उलयता. आनी सीएमानी आमकां म्हाका दिसता तेंच्या गोवा शिपयार्डा कडेन इंचार्जा कडेन उलयला ऑलरेडी, हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडचें म्हणून. सो हे आमचें आसा. आनी प्लस कितें आसा जी हांगा इंटरव्यू जाता, एग्जाम जाता पळय, ते खंयची तरी वेस्ट बेंगॉलची एक खंयची तरी टीम आसा ती कंडक्ट करता. सो गव्हर्मेंटान तांकां सांगलां जेन्ना आमचे कडेन हे आमी घेवंक शकता जाल्यार आमची गोवा गव्हर्मेंट ही एग्जामी घेतले म्हणून. सो अशें तांकां सांगलें. बट तेंच्यांनी खंय तरी हो कॉन्ट्रॅक्ट वेस्ट बेंगॉल ते येवन हांगा एग्जामी घेता. आनी आमचे गोंयकार भुरगे आसा पळय तांकां एकट्याक सुद्दां म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी जॉब मेळना. सगळे जाण भायर पडला. म्हाका दिसता इवन 2% सुद्दां आमचे गोंयकार लोकांक जॉब मेळ्ळा. सो एक खूब वायट दिसता. सो मागता कितें हांगा आमचे गोंयकार लोकांक स्पेशली आमचे मुरगांवचे तालुकाचे लोकांक ही जॉब ऑपॉर्च्युनिटी हांगा मेळचे म्हणून. हेज्या लागून आमी सदांच आमचे सीएम कडेन आनी आमचे पार्टी प्रेसिडेंट जो राज्यसभा MP आसा हेजे कडेन आमी रिक्वेस्ट केलेली आसा. पहिले भशेन ना. GSL has updated, improvised and going on a much bigger scale. So म्हाका दिसता की खंय तरी locals as Goa Shipyard is locally हांगा आसा. So localsank benefit जावप हे डेफिनेट आसा. there is no doubt about it. आणि हो इश्यू म्हणजे आमी संकल्प मोबीन हे तिनूय जाण म्हणजे जे आमकां आमदार ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागता हे तिगूय जाणांनी वचून ऑनरेबल CM कडेन आमी मांडिल्लो. आमी MD कडेन उलयल्ले, CMन MDकूय आपयल्लो. And it is in process. From day one we are being saying that locals should be preferred in these establishments. Localsank हाजो benefit जावपा जाय. आज गोवा शिपयार्डाच्या जेन्ना हांगा सराउंडिंग त्रास जाता, आवाज येता एक एकदां रातचो, लोकांक एक एकदां त्रास जाता, तो न्हीद पडना. सो म्हाका दिसता डेफिनेटली बेनिफिटूय लोकल्सांक मेळपा जाय. आनी त्या खातीर आमी प्रेस केलाच. आनी आमी 2दा CM कडेन बसले. पण आतां आमचो MP पसून आयिल्लो सदानंद शेट तनावडेनूय आमकां एश्युरन्स दिला की इज गोइंग टू टेक इट अप विथ द हायेस्ट ऑथॉरिटी म्हणून डिफेन्स मिनिस्ट्री कडेन एंड सी दॅट लोकल्स आर गिवन एन ऑपॉर्च्युनिटी. कितले पर्सेंट तुमकां दिसता मिनिमम 50 तरी मेळपा जाय न्ही. मिनिमम आमी चड व्हडले सद्याचे थोडे जाण वतात न्ही. इट इज नॉट फुल्ली आमी वचना. आमचे 10% वचत एका तरी ओन्ली ऑन पोस्ट विच दे आर सुटेबल. आमी गोवा शिपयार्डाक प्रपोजल केल्लो की इवन इफ देर इज सम टेक्निकल जॉब्स स्कील कितें आशिल्ले यू गिव देम 2-3 months ट्रेनिंग, स्कील ट्रेनिंग दियात आनी यू एब्जॉर्ब देम. पयलीं स्कील ट्रेनिंग पास जातकूच तुमी ताका घेया. बट गोवा शिपयार्ड ऑल्सो हॅज टू कम फॉरवर्ड आनी आमी फुडें येतले. गोवा गव्हर्मेंटूय फुडें येतले. सेंट्रा कडल्यान तांकां हेल्प आसात. सो म्हाका दिसता ऑल इन हे पळोवपाक गेले जाल्यार समथींग गुड वील हॅपन. People in the government with regards to employment to locals, what is Goa Shipyard's take in that? GSL is committed to ensure that the marine ecosystem which Goa enjoys must prosper. I have been talking as a CII chairman also to the various industry stakeholders. We have also recently done with the vendor meet. So on all the platforms we are trying to say that MSME should come together, because it's not necessarily that Goa Shipyard should create an employment. Even MSME can join us, because today MSME is the largest employer for the employment generation. So overall, with the support of Government of Goa, with our own initiative, we are committed to generate a lot of employment and revenues for this marine ecosystem in Goa. Any target of providing locals, at least in Goa Shipyards? Majority of the jobs what has been going last 1.5 years, we have ensured that it goes to Goan people. And we are also we are with the ISBT at SADA, we are trying to work it out some industry friendly courses under our CSR initiative. So people can get trained in that initiative and thereafter they can become a job worthy to join the jobs in this thing. But we are committed to support the local ecosystem, including employment.